लागला होता साईड दिले वस्तूनी म्हण साईडीन येऊन फाटल्याच्या गाडी लाईल त्याने म्हाका बस कुडचडे वाठारांत रस्त्यार पडिल्ल्या खड्ड्यांक लागून सतत अपघात जाता तशेंच लोकांच्या जिवाक धोका निर्माण जाता म्हणून थळावे सतत कागाळ करत आसता। मात अशें आसतना आज कुडचडे केपें मुखेल रस्त्याचेर बसीची स्कूटरीक धडक लागून अपघात जालो। धडक लागिल्ल्यान स्कूटरीचेर आशिल्ली बायल आनी फाटल्यान बशिल्ले चली बरीच जखमी जाल्यात। चलयेक बरीच दुखापत जाल्ल्यान ताका अँब्युलन्साच्या मदतीन ताबडतोब काकोडा हॉस्पिटलांत दाखल केले। रस्त्यार पडिल्ल्या होणक्यांक लागून स्कूटरी लोक सायडींतल्यान काडपाक वतात आनी अशा वेळार फाटल्यान येवपी गाडयांची तांकां धडक लागून अपघात जाता म्हूण लोक उलयतात। सरकारान हाची दखल घेत हे रस्ते दुरुस्त करपाचेर लक्ष दिवचें अशी मागणी सद्याक लोकांकडल्यान केली वता। आम्ही साईडीतल्यान देवळा वचून आम्ही येताले तो येताना आम्ही तो फास्ट येवपाक लागला होता साईड दिले वस्तूनी म्हण साईडीतल्यान येऊन फाटल्याच्या गाडी लाईल त्याने म्हाका बस होय बस किती झालं मार कोणाक लागला माझे वांगडा मागे जावेले चोडू आशिल्ले ताका भरपूर लागले ते थिंगसान उचलून हिंग पडले ते त्यार लागला। राजू हांगा एक्सिडेंट जाला एक्चुअली किती प्रॉब्लेम किती क्रिएट जाला हांगा हो आता मेन सावडेच्यान केपें वचपा रोड आनी केपें रोड आतां भायले चोगाची गाडी उडयले ते खड्डे चुकोवपाक गेले कारणान ते सायडीन घेवपाक गेले की बशी ते लागून पडले आनी तांकां बरो मार लागला तांकां आतां खंय तरी हॉस्पिटलांत व्हेल्ले आसात। कुडचड मतदारसंघात भितर कुडचड जर पळयत जाल्यार कुडचडचे रोड जे आसा ते मृत्यूचे सापळे जाल्ले आसा। आमी वारंवार इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान लोकांक अलर्ट करपाचे प्रयत्न करता। तशेंच जे आसा आमचे दुचाकी चालक आसतले किंवा चारचाकी चालक आसतले हेंच्यांनी अलर्ट रावपाचें आनी थोडे अलर्ट रावता पूण थोड्याची मस्तीपणाय तुमी दिसून येता। आतां बस ही जी फाटल्यान आसा हे बसीची चूक अशी लोक म्हणटा कारण दोग जाणां बायलो ज्यो आसल्यो एक चली भुरगी आनी एक बायल मनीस ती केपें वयताले आनी फाटल्यान बस येताले आनी फाटल्यान बसीन तांकां ठोकर मारली। आतां ती ठोकर मारली नंतर ती दोगां सायडीन पडले आनी तांकां एक चेडूं भुरग्याक गंभीर जखमी जाल्लो आसा ताका 108 रुग्णवाहिकेन कुडचडे काकोडा हांगा हॉस्पिटलांत व्हेल्ले आसा। आमी ह्या रस्त्याची जर वारंवार जर हे पळयत जाल्यार अशी परिस्थिती जाल्ली आसा की खड्डे चुकोवपा खातीर स्कूटरवाले टू व्हिलर मोस्टली जे आसा ते आपले सायडीक येता पूण फाटल्यान जे गाडी येता ते भरमसाट स्पिडीक आसले कारणान तांकां खंय तरी ठोकून वयता। हे आयचीच गजाल न्हू एक कितले म्हयने जाले आतां जवळ 2-3 वर्सां जावपाक लागले हे अपघात जे आसा ते अपघाताचें सत्र हे थांबोन थांबना। आतां हेका जबाबदार कोण जाल्यार PWD मिनिस्टर जो आसा जो खुद आमचो CM जो आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत हेणी हेजेर लक्ष दिवपाक जाय आनी जे मृत्यूचे सापळे आमी हेजेर पयलीं सांगला की ऑफ रोडिंग जर करता जाल्यार ऑफ रोडिंग रानाक वचपाची गरज ना कुडचड्यार येवपाची गरज आसा। हे कुडचड्यार हांगा पळोवपाक मेळटा कारण सिवरेजी खातीर जे हे केल्ले आसा खणलेले आसा थंय पॅचअप वर्क ना कांय ना लो क्वॉलिटीचे पॅचअप वर्क करता वयता आनी ती खडी परत रस्त्यार येता आनी रस्त्यार स्लीप जावन लोक अशे टू व्हिलर जे आसा ते पडलेले आसा। आतां बायल म्हणचे ही जी बस आसा हे बसीक फाटल्यान लागले आनी पडले देव कशें म्हणटा देव बलवत्तर म्हणटा तशें तेंचें नशीब बरें आसलें ना ती दोगां जी आसा बायल मनशां ती दोगां फाटले टायरा पोंदा पडपाची। हांगा तुमी पळयतात फाटल्यान गर्दी जी आसा आनी जी लायन लागला 1 वर जाली लायन ही आसा आनी ट्रॅफिक सगळें जाम जाल्लें आसा आनी हो मेन रोड जाल्ले कारणान रहदारी जी आसा केपेच्यान कुडचडे ही मेन रहदारी जाल्ली आसा मडगांव वचप जाता आनीक बसीचे काही जे ड्रायव्हर आसा ते हांगा हे मारता रेसींग मारता कारण पॅसेंजरा खातीर पूण पॅसेंजरा खातीर रेसींग मारता आसतना जे दुचाकी लोक चालक वयता तेंची खंय तरी हांगा हें करपाक जाय तेंची खंय तरी पळोवपाक जाय ते बाबडे खंयचे लायनीर आसा ते आनी केन्नाच खंय तरी रेस मारपाक जाय। हांगा पुलीस जे आसा कुडचडेचे ते पुलिसां थंय पंचनामा केल्लो आसा आनीक फर्दर इन्व्हेस्टिगेशन म्हणटा तशें आतां बस हांगा दवरले आसा लोकांनी हाडिल्ली आसा आनीक फाटल्यान जी बायल मनीस आसा तिच्या हातीक मार लागला आसा जे चली भुरगे आसा ते हॉस्पिटलांत एडमीट केल्ले आसा कारण गंभीर जखमी आसा ताका लागून जातले फास्ट जे आसा सिवरेजी खड्डे मारले आसा किंवा जे रस्ते PWD आसा हे पॅचअप करपाक जाय डांबर घालपाक जाय पूण हे सरकाराक पडोन गेला PWD इंजिनियराक पडोन गेला कोणाक पडोन गेला आमदार हे सायडीन वयता मंत्री वयता पूण ते हायफाय गाडी घेवन गेला कोणकुलाय तांकां कळना पूण बारीक लोक आसा हे सफर जाता हे कुडचड्यार हे घटना वारंवार घडटा हेजे ताका लागून जातले बेगीन लक्ष दिवपाची अत्यंत गरज आसा। इन गोवा खातीर उदय जयकर कुडचडे।